ओके आयज ZP इलेक्शन्स तुमी एक कॅन्डिडेट सो वोटींग कशें आसा नवेली आहा सद्या बरो आहा पूण मातशें स्लो आहा सो वॉट यू फील गूड दिसता काँग्रेस येतो लोकांनी रिस्पॉन्सीस ओके सिप्रो तुमी भोंवलेले आसतले ह्या डिच्यान बिकॉज यू हॅव बीन द फोर्स बिहायंड दीस कॅन्डिडेट सो कशें आसा हिंगा आतां आमी सगळे भुतान चोयन येयले लोक मातशे स्लो भायर सोलना पूण आतां गोडे मागीर एंडींग गोडे वोटींग जाय आजून लोक भायर सोलना सारक्यान लो आहा पूण म्हाका दिसता लोक वोटा मारपाक भायर सरतलो आनी चोयलो प्रमाणे आमी आतां चारय पंचायतां भोंवले लोक काँग्रेसा वोट आहा अशें दिसता कित्याक लोक उलयचे जे कोटा काँग्रेस माताय थोड्यांनी तुमचे नेगेटिविटी करपाक हें केलें तें इफेक्ट बाकी जातलो ना इफेक्ट कांय जावपाना तो कित्याक लोक म्हाका बरो वळखता आनी हितूंत आनी चिंतपा आनी कांय ना लोक आतां एडीट कोताय कोणाचे फोटो खंय लायताय आनी तेंगेलें तें एक तांकां भिरांत पडली आहा की हो सिप्रो काँग्रेस जिखयतो म्हूण आनी ताका लागून ह्यो तेंगेली नाटकां पडे आसताय दिसते वॉट्सॅपाचेर घाताय आमी BJP पोटिकान घाताय पूण तेश ना तें आमी काँग्रेस जॉयन जाले तेन्ना आमी काँग्रेसाक उतर दिल्लें की आमी हे पाटी आमचो जिल्लो आसूं जिल्लाकूय हाडले आनी आमचो हे पाटी एसेंब्लीचें सीट आमी काँग्रेस जिखोन हाडले म्हूण आमी लोकांनी आमचो सगलो लोक हे पाटी काँग्रेसाक जॉयन जाल्लो हें नावेली म्हणटा दावेली कशें दिसता तुका आतां दावल्ली आमकां काँग्रेसाक हे पाटीक एक बरो चान्स आहा फाटलीं जी इलेक्शन जालें ती हेच जातालें की आमगेले वोट फोडपाक चड जाण दिसताले आमचे 5 जाण आसताले आनी BJP एक आसतालो हे पाटी तें उलटा जालां की हिंदू हेजे समाजाचे 3 जाण बसले आनी आमचो कॅथलीक एक जाला पूण म्हाका दिसता ते भाशेन काँग्रेसाक कॅथलीक वोट आनी हिंदू वोट हे पाटी सारको BJPचेर इतलोलो आहा हिंदू चड वोट काँग्रेसा मारले आनी आमचे मुस्लीम आहाय ते सदांच काँग्रेस तांकां एक आनी दुसरें ऑप्शन ना एकूच कॅन्डिडेट मेळ्ळा बरो कॅन्डिडेट तेणी म्हणटा तो सरपंच म्हाका हे पाटी दिसता की दावोलीचें सीट आमचें काँग्रेस जिखतलें 15 वर्सां सुमार जालीं थिंगा आमचें काँग्रेस सीट येनासलें आनी हेका लागून येनासलें की वोट फोटाले पूण आतां हेच जाता की लोकांच्या तोंडांतल्यान उतर भायर सरता की आमी हे पाटी काँग्रेसा वोट मारले आनी म्हाका दावोलीचें सीट हे पाटी काँग्रेस जिखता थँक्यू